मोगाळ भुरग्यानो, प्रत्येक मनीस वर्तमान काळात विश्वास दवरता. कारण भूतकाळ घडून गेलो तो परत मेळपाचो ना. भविष्य काळ जो येवपाचो आसा आनी आजून कोणें पळोवंक ना. वर्तमान काळ प्रत्यक्ष तुमच्या मुखार आसा आनी एक एक खीण तुमी आनंदान जगूंक शकता. भूत, वर्तमान आनी भविष्य ह्या तिनूय काळाचो विचार करून विज्ञानान जायते चमत्कार घडयल्यात. 20व्या शेंकड्यांत विज्ञानाचें युग म्हणटात. तुमचो जल्म 21व्या शेंकड्यांत जाला. देखून पावला कणकणी तुमकां विज्ञान सदोगत दिश्टी पडटा. आयज विज्ञाना कडेन इतली शक्त आसा की भूतकाळाच्या आदारान आपलें भविष्य आमी उज्वल आनी आनंदमय करूंक शकतात. मानव बुद्धीची सीमा अपरंपार पावल्या. ताका लागून विज्ञानाचे वेगवेगळे आयाम दिश्टी पडूंक लागल्यात. विज्ञानाच्या आदारान मनशान आयज दर्याचो ताव सोदून काडला. चंद्रार लेगीत पावलो. आयज विज्ञानाचो महामंत्र विज्ञानिकांनी सोदून काडला म्हळ्यार अतिताय जावची ना. भुरग्यानो, तुमी ही उक्ती आयकल्या आसतली. जा की कृपा पंगू गिरी लांगे, अंधहू को सब कुछ दर्शाई, भैरी सुने मुख पुनी बोले, रंक चले सिर छत्र धराई. अर्थात, जर मनान दृढ इच्छाशक्ती आनी आवेस आसत जाल्यार अपंग दोंगर चडूं शकतात, आंधळो जग पळोवंक शकता, मोनो उलोवंक शकतात, तशें आयकूंक येनाशिल्ल्याक आयकूंकय येवंक शकता. हो विज्ञानाचो चमत्कार. विज्ञान हो एक असो विशय आसा जो मनशाक जल्म दिता आनी विज्ञानीक क्रियेक लागूनच आमी हो संवसार सोडून वता. जल्म आनी मरण हांच्या मदलें अंतर म्हळ्यार जिणेंतलें विज्ञान. हें विज्ञान जर आमी समजून घेतलें जाल्यार आमची जीण फुलावरी परमळीत जावपाक वेळ लागचो ना. आयज आमी 21व्या शेंकड्यांत पावल दवरला. विज्ञान आनी तंत्रगिन्यान हांचो सर्रास वापर दिश्टी पडटा. ह्या तंत्रज्ञानाचो सोद लावपाक जायत्या शास्त्रज्ञांनी आपलें पुराय जिवीत तातूंत ओंपलां. ही सोद लावपाची क्रिया बशिल्ले कडेन एका दिसान पुराय जावंक ना. आपलें पुराय आयुश्य तांणी बुद्धीच्या साणीर घासून नवनिर्माणी केल्या. भुरग्यानो, आमी तांच्या अशा वावराक नतमस्तक जावंक जाय. आमचो भारत देश 1947 वर्सा इंग्रजांच्या राजवटींतल्यान स्वतंत्र जालो. ह्या काळा पयलीं लेगीत जायते शास्त्रज्ञ जल्माक आयिल्ले. ऋषी कणात पासून ते आतां मेरेनचे जांचे कडेन म्हाका प्रेरणा मेळ्ळ्यात ते म्हळ्यार आमच्या देशाचे भोव नावाजलेले मिसायल मॅन, भारतरत्न डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम. तांच्या कर्मान पुराय भारत देश संवसारभर फामाद जालो. गोंयचें नांव व्हड करून ल्हान जालें मान. ही उत्कृश्ट कविता बरोवपी सर्गेस्त बाकीबाब बोरकार. तेन्नाच्या बंदखणींत आशिल्ल्या स्वातंत्र्यविरांनी ल्हान वा निम्म आसून लेगीत व्हड काळजाचें कार्य केल्लें आनी मान जाल्लें. ह्या देशान आमकां जायते शास्त्रज्ञ दिल्यात. तांच्या सोद वावरान देशाचो उद्धार जाला. देख घेवची जाल्यार ओमी जहांगीर बाबा, मेघनाथ साय, श्रीनिवास रामानुजन, हरगोविंद खुराना आनी हेर. तशेंच ल्हान आसून व्हड काम करपी आनी गोंयचें नांव नामनेक पावोवपी डॉक्टर रघुनाथ माशेलकर आनी डॉक्टर अनिल काकोडकर. हातूंत एक व्हड नांव नोबेल पुरस्कारान सन्मानीत जाल्ल्या शास्त्रज्ञाचें आसा. तें म्हळ्यार सर CV रमण. पुराय नांव चंद्रशेखर वेंकट रमण. तांचे विशीं उलोवप म्हळ्यार ल्हान तोंडी मोठा घास घेतिल्ल्या वरी जातलो. तरी पूण तांचे विशीं थोडी म्हायती दिवपाचो हांव यत्न करतां. सर रमण ल्हानपणा पासून शिकपाक हुशार. तांचे बापूय प्रोफेसर आसले. तांच्या घरांत सदांच शैक्षणीक वातावरण आसलें. इंग्लीश आनी पदार्थ विज्ञान किंवा भौतीकशास्त्र फिजिक्स ह्या विशयांत तांकां चड आवड आशिल्ली. तांणी वयाच्या 16व्या वर्साचेर BA मेरेनची पदवी आनी 19 वर्साचेर MA मेरेनची पदवी इंग्लीश आनी फिजिक्स ह्या विशयांत मेळयली. त्या वेळार विज्ञानाचो चड प्रसार जायनाशिल्ल्यान तांणी आर्थीक क्षेत्रांत करियर करपाक सुरवात केली आनी ताचो फायदो तांकां इंडियन एसोसिएशन ऑफ कल्टिवेशन ऑफ सायन्स कलकत्ता हांगा आशिल्ल्या प्रयोगशाळेंत जालो. तांची चौकस शिटूक आनी नवीन कितें तरी सोदपाची तळमळ तांकां ओगी बसूंक दिनाशिल्ली. तांच्या शोध कार्याचो विशय लायट, प्रकाश वा उजवाड असोच आसतालो. तांकां कलकत्ता विद्यापिठान 29 वर्साचेर पलीत चेन ऑफ फिजिक्स ही उपाधी मेळ्ळी. 44 वर्साचेर ते भारतीय विज्ञान संस्था बेंगलोर हांगा प्रोफेसर म्हणून काम करूंक लागले. भारत देश स्वतंत्र जाल्या बरोबर 1948 वर्सा तांणी स्वताची रामन इन्स्टिट्यूट ऑफ सायन्स बेंगलोर हांगा भौतीकशास्त्राचे संचालक जावन स्थापना केली. नवे नवे संबंधीत विशयाचेर प्रयोग अनुसंधान करपाक नव्या विद्यार्थ्यां खातीर खुबश्यो संस्था निर्माण केल्यो. तातूंत इंडियन जर्नल ऑफ फिजिक्स, इंडियन अकॅडमी ऑफ सायन्स तयार जाली. हांगा आयज जायते विद्यार्थी शोधकाम करतात. नोबेल हो जगांतलो उच्च पदावेलो पुरस्कार जो आल्फ्रेड नोबेल हांच्या नांवान सामाजीक, शैक्षणीक तशें वैज्ञानीक मळार वावुरप्यांक फावो जाता. तांणी उजवाडा संबंदान जायते सोद वावर केल्या.
तातूंतल्याच एका प्रयोगाची ही गोष्ट. भारतांत आसतना तांचे प्रयोग चालू आसलेच. त्या वेळार तांकां सेंट पावल कॅथेड्रल हांगा आशिल्ल्या विस्परिंग गॅलरीचे शोध निबंध सादर करपाची संद मेळ्ळी. तशेंच त्या वेळावेले रसायनशास्त्रज्ञ जे थॉम्सन आनी जॉन रुदरफोर्ड हांकांय मेळपाची संद मेळ्ळी. ह्या कार्यशाळेंतून बोटींतल्यान परतना असोच महासागरांतल्या उदकाक पळयतना तांच्या चौकस मनांत एक प्रस्न उप्रासलो. हें महासागराचें उदक निळें कित्याक? जेन्ना हें उदक आमी ग्लासान घेतात तेन्ना ताका रंगूच नासता, पूण हेंच उदक जेन्ना महासागरांत आसता तेन्ना तें निळें कित्याक दिसता? तांणी थंयच बोटीर आसतना प्रयोग करून पळयले. हाचो सोद लागल्या बरत तांकां सुशेग नाशिल्लो. खोलायेन विचार केल्या उपरांत तांकां जाप मेळ्ळी. बल्बाचो रंग उदकांत पडटा आनी उदकाचो रंग निळो दिसता. इतक्यानूच तें समाधानी जावंक ना. ताचेर आनिकूय प्रयोग करून पळयले आनी निश्कर्श काडले. तांणी हो सोद वावर रोखडोच नेचर सायन्स जर्नल हांगा पत्र बरोवन कळीत केलो. सर सी.व्ही. रमण हांची चड तोखणाय करपाची कारण तांकां हो सोद बोटीर प्रवास करतना लागलो. तांणी त्या पत्रांत बोट ज्या बंदरार लागिल्ली त्या बंदराचो पत्तो बरयल्लो. भारतांत परतल्या उपरांत डॉ. सी.व्ही. रमण हांणी उजवाडा संबंदान जायतो सोद वावर केलो. तांकां 28 फेब्रुवारी 1928 ह्या दिसा सोद लागलो की एका रंगाचो उजवाड जेन्ना आमी द्रव पदार्थांत सोडटा तेन्ना तो वेगळ्याच रंगान भायर सरता. ह्याच प्रयोगाक रामन इफेक्ट म्हूण जगभर नामना मेळ्ळी. 1929 वर्सा ब्रिटिशांचो सर्वोच्च ह्युजीस मेडल पुरस्कार तांकां रॉयल सोसायटी ऑफ लंडन हांणी दिलो. तशेंच 1930 वर्सा पदार्थ विज्ञानाचो नोबेल पुरस्कार फावो जालो आनी ते आशियांतले नोबेल पुरस्कार मेळोवपी पयले शास्त्रज्ञ थारले. तांणी नोबेल पुरस्कार स्विकारलो तेन्ना तांच्या मनांत एक खंत उप्रासली. एका भारतीय शास्त्रज्ञाक जगांतलो सर्वोत्कृश्ट असो पुरस्कार मेळ्ळा, पूण त्या वेळार थंय भारत देशाचो तिरंगो झेंडो लावंक नाशिल्लो. सर सी.व्ही. रमण हांणी आनीक कितलेशेच सोद लायल्यात. तातूंत संगीत वाद्यांतल्या कंपनाची जतनाय किंवा जतन करप, संगीत वाद्याचें शास्त्र, सूक्ष्म कणांतसून उजवाडाचो प्रसार, differentiation of light by acoustic waves of ultrasonic and hypersonic frequency, effect produced by X-rays on infrared vibrations in crystals, study of spectroscopic behavior of crystals. अशे कितलेशेच शोध तांचे आसा. तांकां कितल्योश्योच दोतोरक्यो डॉक्टरेट पदव्यो फावो जाल्यात. तांच्या नवनिर्मितीचे जायते प्रयोग आयज आमी विंगड विज्ञानीक मेळा करतात. तांच्या ल्हान कणा पासून विशालकाय उजवाडा मेरेनच्या प्रयोगाक आयज आमी शतकोटी नमस्कार करुया. आयज आमच्या देशांत शैक्षणीक, विज्ञानीक तशें हेर मळार लेगीत खुबश्यो कार्यावळी घडटात. प्रत्येक राज्यांत शाळांनी, शैक्षणीक संस्थांनी विज्ञानाचो प्रचार आनी प्रसार करपाक जायत्यो कार्यावळी जातात. भुरग्यां मदीं विज्ञानीक दृश्टिकोन आनी चारूय दिकांनी घडपी गजालीचो आराखडो नदरेक हाडप भोव गरजेचो. 28 फेब्रुवारी हो दीस विज्ञान दीस म्हणून सबंद देशभर मनयतात. ताका लागून भुरग्यां मदीं विज्ञानीक दृश्टिकोन वाडपाक मदत जाता. आमच्या देशांत बाल विज्ञान परिशद तशें भारतीय विज्ञान परिशद घेतली वता. तातूंत देशभरांतल्या वेगवेगळ्या राज्यांतून 12 ते 17 वर्सां वेले भुरगे आपले शोध प्रकल्प सादर करतात. तशेंच भारतीय विज्ञान परिशदेंत आमच्या देशांत नवीन शोध लायिल्ले शास्त्रज्ञ सादर करतात. आमी सगळेच आयज सी.व्ही. रमण जावंक शकनात, पूण तांचे वरी चौकस दृश्टी आमी आपणावून जर वाडीत रावले तर म्हाका दिसता एक दीस तुमच्या मदलोच आमच्या राज्याचो आनी देशाचो एक शास्त्रज्ञ परतून ह्या भारत देशाक विज्ञानाचें खरें फळ नोबेल पुरस्कार घेवन येतलो आनी सगळ्यांची मान अभिमानान उंचायतलो. अशें म्हणटात, संपत्तेन गिरेस्त जावचे परस बौद्धीक क्षेत्रांत गिरेस्त जावन दाखयात. देशाची खरी संपत्ती देशा कडेन कितले भांगर आसा हाचेर तारना, तर त्या देशांत कितले हुशार, शारिरीक सदृश्ट लोक आसात हाचेर आदारून आसता. भुरग्यांनो, सी.व्ही. रमणाचें एक वाक्य लक्षांत दवरात. अचूक प्रस्न विचारात, सगळीं उतरां सैमा भितर आसा. सैम तुमच्या गुपिताची दारां उगडटलो. तर आयज आमी एक सोपूत घेवया. हांव आयच्यान प्रत्येक गोश्टी कडेन चौकस, शिटूक आनी विज्ञानीक दृश्टिकोनांतूनच पळयतलो. समाजान ज्यो अंधश्रद्धा चालीक लायल्यात तांकां कांयच वैज्ञानीक संबंद ना हें पुराय समाजाक समजावन सांगपाक वावर करतलो. तशेंच विज्ञाना संबंदान नवे विचार, नवे प्रस्न हांची नोंद करून कितें तरी नवनिर्मणी करून एक नवविवाद घडोवपाचो यत्न करतलो. जाका लागून म्हाका म्हज्या समाजाक, म्हज्या राज्याक, म्हज्या देशाक आनी साबार मनीस जातीक उपेगी थारतलें आनी म्हजें नांव संवसारभर पावतलें.